गोंय भांगराची भूंय, देवान दिल्लें दायज दर एका गोंयकाराक गोंयकार अभिमानान आनी उर्बेन जियेता. गोंयची संस्कृताय, गोंयची भाशा, गोंयचें जेवण वेगळें. गोंय माणकुलें कोरें, पूण प्रत्येक गोंयकाराचें काळीज गोंयच्या मोगान लासता. गोंयांत 450 वर्सां पोर्तुगेजाचें राज चलयलें. आमच्या पुर्वजांनी अत्याचार, कश्ट, दूख सोंसलें आनी आमकां गोंयकारांक सुटका दिवपाक आमचे सुटके झुजारी झुजले आनी आमकां स्वतंत्रताय मेळून दिली आनी पुर्तुगेजाच्या गुलामांतली आमकां सुटका दिली. पूण खरेंच आमच्या गोंयकारांक आनी गोंयांक सुटका मेळ्ळ्या काय? खरेंच आमची संस्कृताय, आमचो सैम, आमची अस्मिताय सांबाळून उरल्या काय? आमचें सोबीत सुंदर माणकुलें गोंय सुरक्षीत आसा काय? आमी आमकांच हो प्रश्न विचारुया. पुतानो, तुवानो, म्हाका वाचयात, म्हाका साल्वार करात, म्हाका ह्या बनखडींतल्यान सोडात. भुरग्यांनो, जागे जायात, उठात, म्हाजे कडेन हो अत्याचार सोसूंक जायना. जर हांव सोंपलें जाल्यार तुमी सोंपतली. म्हज्या कुसव्यांत आशिल्लो सेम हे नश्ट करपाक उठला. म्हादय, तुमकां जल दिवपी आनी म्हाज्या जिवितांत शितळकाय हाडपी, तुमची शेतां भाटां पिकोवपी, तुमकां उदक दिवपी, पूण पूण ह्या राक्षसांनी तिका विकून हाले. पुतानो, जागे जायात, उठात. तर अशेंच चलत रावले जाल्यार आमचो विनाश जातलो आनी आमी सोंपतली. भुरग्यांनो, उठात, जागे जायात, उठात. कितले दीस जाले ह्या उदकाक अशेंच वळवळपाचें आतां आमी. 15 दीस मायज जाल्या सायबिणे, नळाक उदकूय ना आनी कांयच ना. इतले पयस आमकां बांयचेर वयचें पडटा उदक हाडूंक. शी, हय गे, सारके त्रास जाल्या. कंप्लेनी सुद्दां केल्यार ते आयकना मगे. उदक तेंच्यांनी फुकट म्हणलां. उदक फुकट आसल्यार नळाचें उदक आमी भरतली मगे. बिलां बरें येता हें व्हरपाक. शी, पयशे मात सोडिना एक आपलो. तेंच न्ही. आगे हे काकी, कसल्यो खबरी गे उदकाच्यो? हय बाबा. आगे आतां आनी भिवपाची कांयच गरज ना. सरकारान वयर पायपलायन घातल्या हय. आतां आमकां सद्दां उदक येतलें, दिसूय रात उदक भरा मागीर. खरेंच सांगता तूं? आनी कितें तर, काल हांवें पेपरारूच वाचलेलें. ओगी राव, ते फक्त नांवान आमच्या पायपलायन्यो, फायदो सगळो त्या बिल्डिंगकारांक. आमकां कांयच एक रुपयाचोय फायदो ना तातूंत. हय हय, हांवें आयकलेलें थंय ड्रेनेज सिस्टम सुद्दां ना. तेंचो सगळो कचरो आमकां पावतलो तो हांगा सकयल. हय, आनी सगळे वेगवेगळी दुयेंसां दुयेंसां करून आमी मरपाची उरल्या आनी कांयच ना हातूंत. आगे म्हजे देवा, आनी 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 कितें करपाचें तर मुखार? पयल्यो तरी ह्यो बांयो आशिल्ल्यो, तुमी जाणटेल्यांनी करून दिल्ली म्हूण आमी उदक पिल्ली. आतां मुखार आमकां कोण दितलो उदक? आमी खंयचें हाडटले? हेजेर तरी कसलोय विचार काडचो पडटलो. मुखार आमचे पिळगेक खंयच्यान आमी उदक दितले? शी बाबा, कितें ना कितें करचेंच पडटलें आतां. चल चल या. Cheers! जिवा बरें दिसलें. अरे इलेक्शन लागीं पावलां मरे, कोणाक वोट मारतलो रे तूं? इलेक्शन ते इलेक्शना पोड पाड रे, आम कित्याक पडला? आमगे दोन वोटाचे तेंगे कितें फायदो जावपा आहा? तूं वगी राव, तें इलेक्शनाक बेगीन बसनाका, आम कोप मारया सुशेगाद. अरे तेश न्ही रे, तें गोंयच्या फुडाराचें चिंतूंक जाय रे. तेमी सांबाळ्ळें म्हूण जायना, आमी कितें करूंक जाय न्ही. गोंयचो फुडार? अरे जाय जाण बोवाळ मारताय थिंगा, सेव गोवा सेव गोवा म्हूण. आम दोग जाण गेले जाल्यार आनी कांय डिफरन्स जावपा ना. आम सुशेगाद कोप मारया, सुशेगाद न्हिदपा, पांय वयर काड न्हिदया. तूं भिनाका, आम कोप मारया. तूं वचपा न्ही म्हूट मरे? वचपा न्ही. वचपा न्ही. आमगे आनी दोन वोटां कितें फायदा तेंकां? हय, तूं मार. पाड पड तेंकां, आम मारया कोप. सोरो पितात. अरे तुमकां ती आयकूंक येना रे, ती गोंयची माय आवाज करता, तुमकां आयकोंक येना रे? ती गोंयता मरे, आं, ती जेलीन तांकां फोन करून तुका ती आयकोंक येना रे? तुमकां ती आयकोंक येना रे? अरे अशें हो सांगा चल्लो बेश्टी तकली हाय ना काय? आम सुशेगाद हिंग कोप मारपा येयले, तूं बेश्टी तकली हाय ना कोप. कोप मारपाक गेलो. अरे तुमची माय रोडटा मरे, तुमची माय रोडटा मरे. जाता काय कळना तुमकां? काय कळूंक ना रे? हा, अरे ती बंदखणीत आसा. आवय वय वय, आवाज येता सगळे साडे, आवाज येता. कितें करता रे तुमी? हा? हा? तुमकां कळना नुस्तें जाता म्हणून आमचें गोंय नुस्तें जाता म्हूण तुका कळना रे? ए पिश्या, अशें घातलो. हांव पिसो? हांव पिसो? अरे पिसो तूं. पिसो तुमी, पिशे तुमी. अरे तुमची गोंय माय मरता आनी तुमी कितें करतात? कांय नाही. तकली हाय ना काय? मातशें वच तुवें, वच पिश्या. नुस्तें सुशेगाद नुस्तें पासून दिनाय, सुशेगाद नुस्तें म्हणटा. पिवपा पासून दिनाय मरे. तूं पी पी, घे ना. तुम्ही म्हाका हासतात? हा, म्हाका हासात तुमी. आतां तुमी म्हाका हासात. हे तुमचोय वेळ येतलो, तुमी सगळे मरतले. गोंय माय काबार जातली, गोंय माय काबार जातली आनी तुमी सगळे मरतले. हासात म्हाका, हासात हासात. ना, अशें जावचें ना. आमचें गोंय काबार जावचें ना. आमकां कितें तरी करचें पडटलें. उठात, उठात गोंयकारांनो, जागे जायात. गोंय काबार जावचे पयलीं गोंयाक साल्वार करात. उठात रे, जागात रे. जागात, उठ उठ, उठात रे, उठात, जागात, जागे जावया. उठात, जागात, उठ उठ, उठात रे, उठात, जागात, गोंया सांबाळुया. उठात, जागा, जागे जावया. एकवटाचें पावल तें बेगीन मारुया. चलया फुडें, फाटीं पळयनाका. मांद्री शेंद्री हातान घेवन गोंया सांबाळुया. रावतात कित्याक, पळयतात तुमी कोणा? ओगीच रावले सोंपले, आमी पडटले फोणान. बाबा म्हज्या, लिपोन कितें चिंताय? उगड तुजें दार, गोंयचे मातयेक आवाज जाय. मारता उलो, हय मारता उलो, कानार साकून हांव घालता उलो. मारता उलो, हय मारता उलो, कानार साकून हांव घालता उलो. गोडसो तुमी आमचे शिपडायलो, इतलो वेळ आमी तो सोसून घेतलो. शेतां मळां तशी आमचे